कोटी वॉर्ड नंबर 6चे कृष्णा नायक आणि बाकीचे रहिवासी फाटल्या कितलींशीं वर्सां सावन त्या वाठारांत गटार तुंबून रस्त्यार व्हांवपी सांडपाण्यान त्रस्त आशिल्ले. पंचायत तशेंच इतर संबंधीत अधिकाऱ्यांकडे कागाळ करूनय तांकां कांयच यश मेळ्ळें ना. ह्या गोष्टीकडे सपशेल दुर्लक्ष केलें गेलें. कृष्णा नायक आपली कागाळ घेवन फोंडेचे समाजसेवक श्री विश्वनाथ दळवी हांच्या लागीं गेले आणि तांची कागाळ आयकून श्री विश्वनाथ दळवीन रोखडेंच तांकां आश्वासन दिलें की पोटनिवडणूक जातकीच तुमचें काम करून दिता. त्या प्रमाणे आज श्री विश्वनाथ दळवीन गटार लीप करून घेतली, तशेंच लादी घालून दिल्यो. आजूबाजूक वाडिल्लीं झाडां झुडपां कापून परिसर निवळ करून दिलो. कृष्णा नायक आनी सभोवताल्या वाठारांतल्या लोकांनी तांचे आभार मानले. हांगा 10 जाणांचो विशय हो की आनी वयल्यान फाटल्यान बी लोक आसा न्ही बेराडा बीन सगळ्यांचो हांगाचो विशय आहा. उदक हांगासर ओवरफ्लो जाताले आनी परत तेंचेर मारताले उदक हांगासर येतालें. हांगा ऑफिसी लोकांक येवपाक वचपाक त्रास जाता. पूण आमी जेन्ना भोंवताले वयर इलेक्शना खातीर तेन्ना आमचे नजरेक आयले की हांगासर असो तरेचो इशू आसा. आमकां सांगलें की हांगा आमकां उदक पावसान त्रास जाता आनी आमी स्थानीक पंचाक सांगून थकले बाय. स्थानीक पंच ताका सांगून थकले ते आमचे कडेन येयले. सो ते हेतून हांवें ताका सांगलें 9 तारीख म्हणल्यार हांव करिना, कित्याक 9 तारीख पर्यंत केलो जाल्यार हेच पंच बोवाळ घालतलो. कोड आसा म्हणटलो हे आमी स्वताचे आमचे NGO मार्फत आमी हें काम केल्लें आसा. आनी जशें ताणें सांगलें आमकां सांगतकूर आमी रोखडेच सगळे जाण 9 तारीख म्हणल्यार येवन आमी पळोवन गेले. पूण आयज 9 तारखेन पळोवन 10 तारखेच्यान काम सुरू केलें. आयज हांगासर आतां उदक सगळें व्हांवता. भाऊ सामको खुश, सगळे हांगाचे नागरीक खुश. पयलीं गटर आशिल्लो, गटार आसात न्ही, पूण सगळे माती बिती भरून ओवरफ्लो जालो. आनी हे बारीक काम म्हणजे म्हाका दिसता ते पंच खंयचे कोणी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आसता पळय तांकां हे बारीक काम. आतां हांवूय एक कावन्सिलर, म्हाका वॉर्डान जर अशें कितें परिस्थिती जाता जाल्यार रोखडेंच हें काम करपाक जाय. भाऊ म्हणटा म्हाका खबर ना, पूण भाऊन सांगलें 5 वर्सां जालीं म्हणटा. आतां फाटले पंचायत बॉडी निवडून येवन आतां ही अशी परिस्थिती जाल्यार खूब वायट दिसपा सारकी. कित्याक आमी अंत्योदय तत्वार काम करता, सामान्य लोकां खातीर काम करता, जाल्यार ही परिस्थिती जावपाक जायना. जेन्ना भाऊन आमच्या नजरेक हाडून दिली कृष्णा भाऊ आमी वयर मागीर हें जालें. म्हाका ती सांगून इलेक्शना आदले सांगून हें म्हणपाक हें मारता ताका गटार मारता. आमी गटार खंय मारता तूं म्हणलें रस्त्यार उदक म्हणलें तें हें काडलें जाल्यार म्हणलें उदक वयतलें न्हू, गटार मारतालो खंय तूं ती म्हणल्यार लोकांची जी दिशाभूल कोण करता पळय करची न्ही, लोकां बरोबर काम करची. जशें आमी आतां तेंच्या बरोबर ताणें सांगलें तेज्या उतराक आमी उलो ताणें मारलो, आमी रावले, ही सगळे एरिया निवळ करून दिली. ह्यान फुडें सुद्दां अशें तरेचें काम नागजर वाठारांत आसूं नाल्यार आनी खंय आसूं आमी काम करीत रावतले. बरें फोंड्या प्रोग्रेसीव करपा खातीर आमी काम करतले, जेणे करून भाऊ सारके जे सामान्य मनीस आहा तांकां मदत मेळटली. आनी ते मदत मेळपा खातीर हांव म्हजो वैयक्तीक सपोर्ट सदांच तांच्या बरोबर आसतलो. ओके दळवी बाब, आतां हें सामकें सिंपल काम एक पंचायतचें जावं कावन्सिलराचें, इट्स व्हेरी मायनर म्हणटा तशें. आतां तुमचो गव्हर्मेंट जो आसा BJP सरकार आहा तो अंत्योदय तत्वाचेर म्हणल्यार तुमी काम करता जाल्यार हे जे जावं तो ऑपोजिशन जावं नाल्यार रुलींग पार्टीचे पंच जावं कावन्सिलर जावं हे जे काम आतां इतकी वर्सां पासून जें लांबत उरलां जसो भाऊ सांगता म्हणजे हेंची काम करपाची मनाची तयारीच ना अशें दिसून येता. हांगा सगळ्या जाणां तीच आशिल्ली. पंचायत बॉडी आहा पळय आमची सरपंचूय बरो डायनॅमीक आसा आनी पंचायत बरी एक्टीव तशी काम करता. आमी पळयल्या अभिजीत आसूं, मनीश, हरी सगळे साजिदा, संजना ही बरी काम करता. पंचायत निळकंठ बरें काम करता. पूण काही पंच म्हाका दिसता पळय हांव सांगिना, भाऊ सांगता हे बारीक काम, हे भाऊ सांगता हे बारीक काम, म्हणून आमकां हो प्रॉब्लेम फेस करचो पडटा. जेन्ना अशे तरेच्या जे तुवें म्हटलें अंत्योदय तत्वार आमी काम करता, सरकार आसा, अशें हें काम करपाक व्हडलें कांय लागना. पंचायत तो वाड्यार तांकां लेबर मेळटा, ते लेबर घालून हें क्लीन करपाक जाय. हें बारीक काम, हाका कोणाचें व्हडलें कितें तरी सरकार करतलो मदत, हाका कांय लागना. हे 2-3 दिसाचें काम मरे, हाका आनी कितें लागता सरकार. ताजी मिसेस झडपी आसली न्ही, ताका विचार न्ही रे, कोण झडपी कोण पंच तुमी ताका विचार. हांगा जो विशय जालो म्हाका जेन्ना आमी निवडणुकीच्या टायमार भोंवताले तेणी आमकां ही कागाळ सांगली की हांगासर सगळ्या लोकांची ही कागाळ आहा की हांगा उदकाक आमकां पावसान बरोच त्रास जाता. तेणी कागाळ घेतली. आमी ताका विचारलें बाबा कितें इशू, तो आमी सांगून थकले पंचाक, जायना म्हणून आतां तुका सांगता
हांवें त्या उतराक सांगलें 9 तारीख पासून इलेक्शन आसा, 10 तारखेक हांव तुमचें काम करता, कित्याक कोर्टान टायमार केलें जाल्यार मागीर ते बोळा घालतले म्हणून ते नाका. 10 तारखेक जातकूच 9 तारखे मदीं ताका येवन सांगलें आमी करता हें, पूण आयज पर्यंत कांय ना. आमी येवन हें काम केल्लें आसा. आमी सगळ्या वाठारान भोंवतले, कोणूय पंच आसूं कितें आसूं, आमी भोंवतले, लोकांची काम करतले आनी जे कोण काम करना ताका जागे करून आमी दितले. ही सगळी पंडलां कोण मारता पळय, फटिंगपणां मारता पळय आनी पोकी आश्वासनां दिता पळय आनी फक्त बसून फोटाच्यो फोडटा, फटींग जी म्हणटा पळय थोडे, तांकां आमी एक सांगता की आमी काम करीत रावतले, तुमी जाय तितले बोबो मारा, आमी लोकां बरोबर आसा. हे परिस्थितीन अशें दिसता की काही लोक फक्त पेपराचेर आनी मिडियाचेर येवपाक लागून काही जे सोशल वर्क जे कामां आसा तीच करपाक फुडें सरल्या आनी अशें जे लोकांक जी गरज आसा ती खंय तरी हांगा कामां जायत ना, तेजेर कोण उलयत ना अशें दिसता. हय, बेश्टे आपल्याली खंय तरी TRP वाडोवपा खातीर काही जाण आपल्याले पब्लिसिटी करता, स्टंट करता. आमकां खंयच पब्लिसिटी करपाची. आयज तुमकां सुद्दां आमी आपोवनच आमी हांगा करतना तुमी वतना तुमी हो पळोवन तुमी रावले. आमी खंयचो हाजो कितें तरी मिडिया हाडून हें तसले कांय विशय आमी करना. आमी जशे लोक कशे आवाज चड करता, काम कमी. आमी काम चड करतले, आवाज कमी, म्हणून लोकांच्या मनान वतले आनी लोकांच्या बारीक विशया खातीर आमी काम करतले, सगळ्यांक जाणीव करून दितले. म्हणजे ही पंचायतीक पंच जो आसा ताकाय जाणीव करून दिले ही ताजें काम म्हणून आमी अशें काम करीत रावतले. जे कोण काम करना तांकां जागो आपली दाखोवन दितले. सांगलें कितें आमी ताका हें काड म्हणून तो म्हणपा सेक्युरिटी काडून दिली. कोण सांबाळलो? पंच कोणाक पडटा कोण पंची? चारी बाबूचारी म्हणटा कितें सेक्युरिटी काडून दिलो म्हणटा आमी काडून दिना जाल्यार मागीर कशें करप म्हणलें तें मागीर वयर मागीर म्हणल्यार कितें त्या दिसांनी 5-6 करून हाडलो म्हणपाक आनी त्या म्हणलें 5 सर आमी 5 करून हाडलो. आमी 5 करून हाडलो म्हणपाक. कितकी वर्सां जाली आतां हे अशेंच तुमी ही परिस्थिती आहा? बरी 5 वर्सां जालीं. 5 वर्सां जालीं. तें कितें जाता सगळें उदक येता न्हू हांगा रावता, हां, ताका वाट ना न्हू खंयच्यानी. तो ते म्हणटा कितें आमचें उदक म्हण, आमचें उदक इतलें येवंकूच शकना न्हू. पूण गटार हांगा ऑलरेडी आशिल्ले, फक्त साफ करपा जाय आशिल्ले. हय, आनी कांय ना. इतक्यात करपाक 5 वर्सां लागले. 5 वर्सां लागलीं. तांकां काम करपाक नाका. काम करूंकच ना न्हू तेणें. थंय मातशें कुत्र्यां हेजे कडेन मातशें थंय कांयच लागना. थंय मातशें काडलें करूं. ओके. आतां कळ्ळें की तुमी बाब विश्वनाथ दळवीक सांगलें पयर फाटीं इलेक्शना कडेन आयिल्ले तेन्ना. हय, परा सांगलें आमचे. हां, आमचे थंय येयल्ले ते. परा सांगलें अशें आसलें. तें रोखडें सांगलें आमी हांव इलेक्शन जावन घालून 10 तारखेक पुण्यान मनीस लागता. हां. आनी आतां केलां हें सगळें. केलें. हय, तेणें केलें. 10 तारखेक मातशें कितें उदक जालो म्हणून आनी तेजे तरी येवन तेणी मानाय धाडले आनी तें सगळीं बारीक बारीक ती सगळी मारली. पावसांत तुमकां त्रास जावचो ना? कांयच जावचें ना. हें उदक अशें केलें आमकां त्रास करून दिता. हय. थंयच्यान पळय सगळें चार तें भरलें आसा म्हणून तें वयल्यान सगळ्यांक वयर सरता. पंचायत सांगलेले पळय न्ही, पंचायत ते विचारलेले हें अशें जाल्लें सांगलें तेन्ना पंचायत तुका कितें सांगलें? पंच म्हणटा आपल्याक ते काडून दिना म्हणून. सेक्युरिटी दिलो म्हणून परत पयलीं येयलो तो पंच हाडून हेका सरपंच हाडून हांव हांगा सकयल देंवत म्हणल्यार तो बेगीन पावलो ताका वखदां दिली. तुमी कोणाक मेळ्ळे? मागीर आमी कोणाक मेळना कितें जाता तें जावन मागीर मागीर सर येयलो सरा सांगलें आमी आमकां पयशे दिनाका आमी हें लिफ्ट तुमी नांव कितें? हां नांव कितें? कृष्णा नायक.